वास्को पुलिशेन बुधवारा दिल्लींतल्यान 13 वर्सांच्या चलयेची सुटका केल्या. वास्को पुलिशेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आनीक एका 18 वर्सांच्या चल्या बरोबर हें 13 वर्सांची चली 28 मार्चाक मंगल एक्सप्रेस ट्रेनींत मडगांवच्यान दिल्लीक वचपाक भायर सरिल्लें. मजगतीं, रत्नागिरींत रेल्वे तपासणेचो यत्न जाल्लो, मात दोगांय अधिकाऱ्यांक आडनदर करीत दिल्लीक पावलीं. दिल्लीक पावतकर चलयेन आपल्या इश्टिणीक आपूण सुरक्षीत पावलें म्हूण कळोवपाक फोन केल्लो, जाल्यार चल्यान आपल्या इश्टाक आर्थीक मदत मागपाक फोन केल्लो. म्हायती मेळटाच वास्को पुलिशेन सोदकार्याक सुरवात करून दिल्लीक वचून चलयेची सुटका केली आनी तांकां दोगांकय पुलिशेन वास्को धाडलीं. 18 वर्सांच्या त्या चल्याचें नांव मनोज कुमार आसून तो मूळ युपीचो पूण सद्याक वास्कोत रावतालो म्हूण म्हायती सुत्रां कडल्यान मेळटा. पुलिशेन चल्याक ताब्यांत घेतला. फुडलो तपास चालू आसा. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक.